ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनिक संघटनेचो आदलो अध्यक्ष चंद्रकांत केंकरे संवसाराक अंतरलो। 87 वर्सांचेर तांकां मरण आयलें। फाटले कांय म्हयने तो दुयेत आशिल्लो। बुधवारा दनपारां शिरोड्या निमणे संस्कार जाले। गोंय मुक्ती झुजांत वावुरले उपरांत चंद्रकांत केंकरेन अख्खी जीण स्वातंत्र्य सैनीक आनी ताच्या फामिली खातीर सारली। ताका आर्गां ओंपोवंक सामाजीक, राजकीय आनी स्वातंत्र्य चळवळींतले लोक शिरोड्या पावले। जवळ 30-35 वर्सां जाली आमचो घरचो संबंध आशिल्लो। इतलो बरें व्यक्तिमत्व गेले, ताचे आत्म्या शांती मेळूं। आनी सदैव तेणी कितें केल्लें आसा की एक प्रेरणा दिल्ली आसा की फुडें कशें वचपाचें ताचे पासून आमी वंचीत जाल्या। स्वातंत्र्य सैनीक काम करता आसतना ताणें गांवच्यो ज्यो समस्या आसात तांचे उजवाड करपाक प्रयत्न केलो। ताका दिसतालें की शिरोडेची सगळे जे लोक आसा, जनता आसा, बारीक मोठे, तांचो विकास जावचो, तांचें कल्याण जावचें, आनी म्हणून अखेर पर्यंत चंद्रकांत केंकरे झटले। आनी वायट दिसता, एक बरो विचारवंत, एक बरो स्वातंत्र्य सैनीक आमचे मदले आज जे स्वातंत्र्य सैनीक ना। सदां आतां सावन उलोवपी कोणा कडेन धाकट्या कडेन सुद्दां केन्ना ल्हान व्हडलें अशें कांय करपी न्ही मनीस। हुशार आशिल्लो, ताणें फ्रिडमाचें हातूंत काम भरपूर केलां आनी मागीरूय धडपडटालो तो। ताचे विशयी आमकां खूब आदर आसा। ताणें राजकारण केलें ना, पूण राजकारण्यांक 4 उतरां अनुभवाची आनी हक्कान सांगली आनी आमी सदांच तांचें आयकलें। एक अत्यंत बरो मनीस, सज्जन मनीस, जो स्वातंत्र्या खातीर त्या वेळाचेर, त्या काळांत, अशा काळांत ताणें सॅक्रिफायस केलो की ज्या काळांत सॅक्रिफायस करपाक चडशे लोक भिताले। तो एक मानवतेचो असो पुजारी, समतेचो, त्याच प्रमाणे हे जो असो येना तो ते ध्येय आशिल्ले आनी ते ध्येय पार पाडपाक तो झट्टालो। आमी खंयच्याय गोश्टीक ताका पयलीं ताका विचारप कितें करप काय म्हणून, आनी मागीर कितेंय शक्य आसता करपाचें अशें जातालें आमगेलें। पूण आतां तोच गेलो, फुडें मोठो प्रॉब्लेम आमचे समोर जाला आतां। स्वातंत्र्य सैनिकांक मार्गदर्शन, बाकीच्या पिढीक मार्गदर्शन आनी आमचे सारके जे राजकारण्यांनी भितर पडल्या तांकां खूब मार्गदर्शन आमकां तेंचे पासून मेळ्ळां। आनी आमी एक बऱ्यांतलो बरो एक समाजसेवक आज आमी मुखेल्ले आसात। तांची स्फूर्ती जी आशिल्ली पळय कामाची आनी गांवा बद्दल आनी गोंया बद्दल जी स्फूर्ती आशिल्ली पळय आनी भावना आशिल्ली पळय ती आमकां नेहमीच प्रेरीत करीत रावतली। मोगो 10 सीट तरी गॅरंटेड काडटा म्हूण मोगोच्या कार्यकारी अध्यक्षाचो दावो। मोगो 12 तालुक्यांनी दिवाळी फुलोवपाची आसा, मात नरकासुराक हिरो करून न्हय म्हूण अध्यक्ष नारायण सावंत मिडिया कडेन उलयलो। सुदीन ढवळीकाराक मुख्यमंत्री म्हूण पळोवंक मोगोक आवडटलो, पूण पक्षाक तितली मेजॉरिटी जाय म्हूण सावंत पणजे मिडिया कडेन उलयलो। आनी मुख्यमंत्री जावचो दिसता, पण ताका लागून आमचे सीट वाडोवंक जाय न्ही। बेश्टे 2-3 सिटाचेर काय तो मुख्यमंत्री जावंक शकना। एटलीस्ट वी मस्ट हॅव सपोर्ट ऑफ कमांड 21, सो दॅट कमांड 21 मस्ट कम टू अस। गोंयांत सध्या मोगो पक्षातर्फे ह्या दिवाळीक सामुदायिक दीपावली अभिश्ट चिंतन सोहळा प्रत्येक तालुक्यान किंवा मतदारसंघान आमी करपाचें येवजिला। दीपावली अभिश्ट चिंतन सोहळा आनी दिपावली म्हणजे आनी त्या निमतान आमचे सगळे लोक एकत्र जमतले प्रत्येक तालुक्यान म्हणा किंवा मतदारसंघान म्हणा। आनी ते दिसा तो उत्सव खऱ्या परंपरेनुसार मनोवपाचो आमी ठरयला। ताका लागून आमी प्रत्येकाक एक कार्यक्रम दिला प्रत्येक गांवांनी की आमकां मान्य आसा की परंपरेनुसार नरकासुराचो वध करतात, तो करतात, पण आयज आमी एक नजर मारल्यानंतर आमकां दिसता की ताका एक मोठें वेगळें वळण येयलां की स्पर्धात्मक जाता, मागीर भुरगे आमचे यूथ आहा जास्त ते सगळे जागरणां करता। तर ह्या सगळ्या हांकां ती परंपरा काय कितें हो प्रश्न वेगळो आहा, पण एक नवे कितें तरी विचार जावचो म्हणून आमी हे थंय नवे कार्यक्रम हातीन घेतल्या। मडगांव सुद्दां घेतला कार्यक्रम, मडगांव घेतला, पेडण्या ते काणकोण पर्यंत मडगांव सुद्दां भितर अंतर्गत जागे म्हणजे सावर्डे आसतले, सांगे आसतले, बिचोली, मये, सांखळी आसा, पण जातलें कशें की कदाचित तो मतदारसंघाचो एक भाग आसूं शकता, कंप्लीट असो न्हू, ताचो एक भाग म्हणजे कशें कळना। हय
नो नो त्या बाबतीत आमचें काय ऑब्जेक्शन ना, पण आमचें म्हणणें कितें ताकाच जास्त म्हत्व जें आतां थोड्या थोड्या ठिकाणी पावता भुरगे. हांवें खूब जाणां कडेन पयल्या भुरगे रातभर जागरण करता, दुसरे दिसा 2 जासर 3 जासर ते उठाना, दिवाळी गेली काय खबर आसना. हें तशें जावचें न्हू. स्पर्धा केली म्हणून काय ना, पूण तशें जाता न्ही, हळू सगळे कडेन पावोंक जायना न्ही. म्हापशेच्या शालबेत शुक्रार सावन डायलिसीस बंद. ऑपरेशनल प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान डायलिसीस बंद करतले म्हूण हॉस्पिटलान स्पश्ट केलां. दुसऱ्या खाजगी आनी म्हारग हॉस्पिटलांनी वचपाची तांक ना म्हूण पेशंट टेन्शनात. वृंदावन नाजाल्यार म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत तरी डायलिसीस सर्वीस सुरू करची म्हूण पेशंट मागतात. आतां हे कितें म्हणटा डॉक्टर बी हे सगळे आमकां नोटीस दिता म्हणटा लास्ट 28 तारीख. आमचे कडेन ते परवडचें ना आरजी हॉस्पिटलांत जावं बांबोळे. पूण आमी कितें करतले आतां हांगाच आमकां कंटिन्यू जाय. आतां मदीं तेंच्यांनी आतां नोटीस काडल्या वाटतं सारकी तुमी हें करपाचें, तुमी पळोवपाचें. पूण आमी आमची परिस्थिती ना न्हू, धाकटी भुरगीं आसात म्हाका, काम ना धंदो ना कांय ना. आमी कितें करपाचें आहा? आमचें मत कितें हांगाच डायलिसीस हें करपाचें वृंदावनात. फ्रायडे आमी कशीं वयतलीं? आमचे कितें हात पांय बी दुखना न्हू. आमकां डायलिसीस कंपल्सरी करूंकूच जाय, नाल्यार मरता. आतां हे सोमतें अल्टिमेटम दिल्यार कितें बंद करता आमी 4 दिसांनी. आमी कितें करपाचें? हेल्थ मिनिस्टर्सान कोणी तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय न्हू आमची. आमकां डायलायझर सुद्दां ते कमीत कमी दिसता ताका आतां 1000 ते 1200 रुपया पडटा. ते थोड्यांक परवडना. म्हाजो बापूय गवणो, काम बी तेजे कडेन जायना. एक म्हयन्याच्या ते पायपाकूच 5 हजार जाय पडटा. ते आतां हे बाकीचे आतां हे गरीब बाबडे जाणटे बिणटे मरणाक तेकला ते करतले कितें? तर आरोग्य मंत्र्याक आनी आमचे न्ही हेल्थ डिपार्टमेंटान ते मातशें हांगाच चालू दवरपाचें आनी आमचेर मातशें उपकार करपाचे. आमचे कडेन इतके पयशे मोडपाक जायना, पेशंटांचे हाल जातले सारके. त्या खातीर आमी एक रिक्वेस्ट करता गोवा गव्हर्मेंटाक, आमची खंय तरी सोय करची, नाल्यार आमचे येदे व्हडले आजिलो आहा थंय आमची सोय करची. पडले बंद पडोनी म्हटल्यार आमकां हाजी सोय जाता जाल्यार करा. आमकां मशिनाक 500 रुपये दिवचे लागले तरी जाता, आजुलच करता. ऑपरेशनल प्रॉब्लेम म्हूण सांगून हॉस्पिटल हात वयर करता. आमचे DHS कडेन उलोवणी चालू आसा म्हणून आमचे ऑपरेशनल प्रॉब्लेम आसा म्हणून आमी हे करतात. प्रुडंटा खातीर म्हापशेच्यान श्याम सुंदर फट्टे. घेऊ एक ब्रेक.